देवाचें उतर ह्या नियाळ मालांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचें शुभ वर्तमान आमकां कोणाचीच खेड काडूं नाका म्हूण सांगता. जेन्ना आमी दुसऱ्यांची खेड काडटा वो तांचो तांचें उणेपण वयर काडटा तेन्ना आमी तांचें मोल खाला घालता. जितले पावटी आमी आमचें मन आनी आमची आमच्या कोरण्या विशीं दुसऱ्यांचेर फॉर्मोण मारता तितले पावटी देव आमचेर आपलें फॉर्मोण मारता. मनशाक सदांच आपल्या संवसारांत आपलें बरें जालेलें जाय आसता, पूण आपलें बरें करचें सोडून जायते पावटी आमी दुसऱ्यांची खेट काडटा, तांचेर आमचें फॉर्मोण मारतात आनी ह्या फॉर्मोणाक लागून तांचें नांव विबाळटा. पूण आयच्या वाचपांतल्यान आनी शुभ वर्तमानांतल्यान देवाचें उतर आमकां देवा सारकीं जावं, देवाचे स्वयंबाक आनी ताच्या रोसण्यांक मान भोवमान दिवंक उलो मारता. आनी ह्या आनी ही आज्ञा आमी आमच्या जिवितांत सदांच पाळूंक देवाचो आदार मागुया. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मांदून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळना देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवाशान राव.